गोयच्या पायलटांच्या एका पंगडान बिरेस्तारा फातोड्डेच्या आमदाराक मेळोन पायलटां खातीर ॲप आधारित सेवा दिवपाच्या सरकाराच्या येवजणे आड चर्चा केली। हाका लागून तांच्या उदरनिर्वाहाच्या सदच्या मार्गाक फटको बसतलो आनी सरकाराक ही कल्पना रद्द करपाची विनवणी पायलटांनी केली। पायलट दशकांसावन ह्या कामात आसात। नवे ॲप आधारित पद्धतींक लागून तांची उपजीविका आनी तांचे काम करपाची पारंपारीक पद्धत हातूंत आडमेळी येवंक शकतात असो हुस्को तांकां आसा। पायलट हे गोयचे अस्मितायेचो एक भाग आनी गोंयकारांचे प्रतीक आसात। तांच्या हुस्क्यांक तेको दिताना विजय सरदेसायान सांगले, देशांतल्या हेर खंयच्याच सुवातेर अशी सेवा ना अशें तांणी नदरेक हाडून दिले आनी सरकाराच्या ॲप आधारित जावपाच्या येवजणेक विरोध केलो। एक म्हणल्यार पायलट जे आहात, मोटरसायकल पायलट हे फक्त गोंयानूच दिश्टी पडटा। हो प्रकार आनी खंयच ना देशांत। सो गोंयांत मोटरसायकल पायलट ते गोंयकारपणाचो भाग जाता। आमी गोंयची जी आयडेंटिटी म्हणटा ताजो भाग म्हणल्यार पायलट। तो पायलट तुका कर्नाटकांत मेळना, महाराष्ट्रांत मेळना। सो पायलट हो गोंयचोच प्रकार आनी ताका प्रोटेक्शन दिवंक जाय। प्रोटेक्शन म्हळ्यार कितें की आनी कोण पायलटांक लायसन्स दिवंक जायना, स्थानीक मनीसूच आसूंक जाय, आसा तितल्यांक प्रोटेक्ट करूंक जाय। तांकां पर्रीकारान 2000 रुपया पेन्शन दिल्लें, तें पेन्शनूय आनी बंद केलें। सो हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून जे आसात, जे कोण ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हळ्यार कोण, हाजे पयलीं खाजेकार, रेंदेर, पायलट अशें म्हणून पडते पडते नांव दिगंबर कामत घेतालो। तुमी सगळ्यांनी आयकलां तें। आता दिगंबर कामत मंत्री मंडळांत मंत्री आहा। आता हे पायलटांचे कशें विसरलो? तुम्ही ॲप म्हणून हाडून होमोजिनायज करूंक सोदतात, म्हळ्यार भायल्यांक सगळ्यांक हाडून तो धंदोय काबार करूंक सोदतात। सो सरकारांची गदा हे पायलटांचेर घालपाचें चिंतलां तें हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की ताणें तें आडावचें। हे जे तांचो प्रस्ताव ॲप जो करपाक सोदता ताजेर आतां तें फ्रीज करचें। फुडलो सरकार आमचो येवपाचो आहा, ते सरकारान तांकां कशें प्रोटेक्शन दिवप तें म्हजे तकलेन आहा। थंय आमकां परतून भाडें मेळपाक आसता खेडेगांवांनी कितें ते आमकां ते सिटी भितर कांय आमचें जायना। आमचे पळय बाल भुरग्यांक आमी कितें व्हरतात तें आमकां मेळचें ना। आनी हे सगळे कर्नाटकाचे लोक आहा न्ही, ते येवन ते हांगा झोमेटो हे ते करतात। ते येवन मागीर आमचे प्रासार रावतले तांकां दिले म्हणटकीर कितें जे आमकां एक नाका। हो बिझनेस गेलो आमगे इस्टार्टासान बिझनेस आमकां 50-55 वर्सां जालीं। आमी हेजेरूच आहा, आमी हेजेरूच आहा 50-55 वर्सां जालीं। 77 जालें आमकां हे कितें अजून आमी हे सोडूना, हेजेरूच धंदो करता आमी, हेजेरूच बायल भुरग्यांक पोसता। जितली परमीट गोंयांत दिला पळय तितलीच पुरो आनी खंयच्याच स्टँडाचेर आनी खंयचे कोणाकूच परमीट दिवपाची गरज ना इतलें सांगता। कित्याक ते लोक येवन आमचे कडेन झगडी करतात मागीर। व्हॅल्यू आसपाना, कित्याक गव्हर्मेंटान पायलट म्हणटा ताका बॅज म्हण दिला आनी परमीट दिला आनी एक स्टँड दिला आनी हे लोकलांकच मेळटा अशें म्हणून गव्हर्मेंटान हें दिल्लें आसा। आनी तेजो अशें करून जर जालें जाल्यार तेजो व्हॅल्यू काय आसपाना। तुमी मेळपाक हांव विजय हेंच सांगपा येयलो, हेंच आतां हांव जें कितें उलयता तेंच सांगपा येयलो। आमकां हे अजिबात नाका, कित्याक आमचे जाणटे मनीस आसा आनी ते पार्सलां भितर ते आमकां पावपा पडटलीं। ती आमचे जाणटे आसा ते आतां हो एक जाणटो आसा पळय, हेजे कडेन ते 5 फ्लोर 6 फ्लोर वयर वचोन ते दिवपाक तो शक्य जावचें ना। एक जालें आनी थोडे जाण आमचे शिक्षीत ना आनी ते स्मार्टफोन यूज करपाक कळना, ऑपरेट करपाक कळना। ते भाडे कितें करतले, ते कशे पड करतले, तेमचे कडेन ते जावचें ना। आनी हेंच आमी सांगपाक म्हणून सरा कडेन आमी येयल्ले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।